स्वागत प्रवचनो आयच्या गुड फ्रायडेच्या आराधना हांगासर आनी आमचे लागीं कोण कनेक्ट जावन आसात फक्त हर एकल्याक जेसूच्या नांवान जेसूक महिमा दिवचे खातीर आमी स्वागत करता. आयचो दीस गुड फ्रायडे एक दुखाचो दीस न्ही, तो गुड फ्रायडे म्हणटा आसतना एक संतोश आसूं, देवाचें बरेंपण, देवाची वरती काकूळ करून ताची दया, ताणें आमचो मोग करून आमचे खातीर कितें सर्व केलें आमकां सोडवून दिवचे खातीर म्हणलें उडास कर. देवा तूं कितलो बरो म्हणचे जावन आसा आयचो दीस गुड फ्रायडे, जैताचो फ्रायडे. आज जेजून ते क्रुसाचेर ताणें तसो प्राण सोडटा आसतना सर संपतलें, इट इज फिनिश्ड म्हणलें ते जैताचें ते उतार उडासा काडचो दीस जावन आसा. आनी जेजूचें जैत ताणें आमकां दिल्लें तें जैत पातकाचें, मोडणाचें, सैतानाचें आमकां जैत दिवन बापाच्या त्या मुखामुखी आमकां वचूंक साध्य जावचें नासलें. तो पडतो देवाचो पडतो पिंजलो म्हूण आमी वाचता देवाच्या उतरांत. आमी ताच्या सम्मुखी वचून बापाच्या सन्निधींत वचून आमकां साध्य करचे खातीर आमचे खातीर तो पडतो मुक्त जालो. महापवित्र स्थानाक वचो खातीर वेच्या खातीर आमकां थंयसर अवकाश जेजूच्या बोंडावरवी तो मुक्त जालो. ते आमी आज उडास करता, ताचे ते आमी संतोश पावया. आज जैताचें थंयसर आमी आचरसिया आनी ताणें कितलें मोल आमचे खातीर बांदलें, फारीक केलें म्हणलें ते उडासाक हाडून ताका आमी अर्घ दिवया, आराधना दिवया, स्तुती ताका आमी करतो हांगासर आनी आमच्या हर एका घराण्यांत आनी खंयसर आमकां कनेक्ट जाल्यात त्या हर एका जाग्याचेर अर्घ, स्तुती आनी जैताची. क्लॅप करूया आमी. Acersia, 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 Acersia,
Oh
How deep the Father's love for us. How vast beyond all measure that He should give His only Son to make heavens His treasure. मुझे तो सला ताचे दायच करचे कमी. Hallelujah. Asतो आणि हाव ताचे दायच जेजुत्रे आणि ते ताच्या खातीर ताणे लॉक फरक केले. बापान आपल्या पुताक ताणे वचून. How great the pain of saving loss. The Father turns His face away. Turns His face away. मुझे देवा माता के त्या संलाय रंतस बापू हे आपले मुखामोर देखून ताका पळयना कित्याक तुझे आनी म्हजे माता ताचे आमी तास बाराक ताच्या महिन्यात वाटली सांगचे खातीर ते मोल केदे वक्ते मोल केदे वक्ते सॅक्रिफाइस.
How deep the Father's love for us, how wide beyond all measure, that He should give His only Son to make a wretched how great the pain of children love. The Father turns His face away. As wounds with mother throws her one its arms to glory. How great the pain of tearing love, the Father turns His face away, as wounds which my blood throws one its arms to glory. Behold the man upon the cross, I see upon His shoulder the shame that you might forgive for among God's offers. It was my sin that held Him there until it was that God gave His dying friend that brought me out. I know that He is free. It was my sin that held Him there until it was that God gave His dying breath and brought me life. I know that it is free. I will not boast in anything, nor give for borrowed wisdom, but I will boast in Jesus Christ, His death and resurrection. I should I gain from His labor, I cannot give an answer. But this I know with all my heart, Jesus shall pay my ransom. Why should I gain from His labor? I cannot give an answer. But this I know with all my heart, His fruits shall pay my ransom. Why should I gain from His labor? I cannot give an answer. This I know with all my heart, His fruits shall pay my ransom.
Thank you, Father. A wretch has become his treasure. A wretch like me has become his treasure. मुझे तो सुनो, तुझे तारीफ करूं, इतना बहुत फर्क के लिए मेरा, इतना बहुत तुझे क्या हो? वही में चलाया, बापा संगता सुनो. He left his heavenly glory. Apa pong saksama? Farikelle. Apa pong saksama to hai farikelle bon. Bakit मुझे सुनिया? मैं खुद से चेक किया. Apa pong saksama maksudnya? Apa pong saksama? कितना चिंतारी मुझे होती, मुझे ज्ञान समझो कब saksama. मुझे तो पता कि तुझे कुछ समझ क्यों हो. आटा पुन सोना तू रिफाई के ले मो मुझे क्या कुछ साचे किया. आटा पुन सोना तू रिफाई के ले मो पाता मुझे सोनिया क्या कुछ साचे किया. आटा पुन सोना तू रिफाई के ले मो पाता मुझे सोनिया क्या कुछ साचे किया. तुझे तुमसे सत्ता का सुंदर सत्ता का सत्ता का सोनिया तुम्हारा आईना तुझे भूखा चल पड़ो तुमसे देव पर्वत सारो सत्ता का सत्ता का सत्ता का बुद्धू सोनिया तुम्हारा. Try to sadakar sesnatu mahon Try to seri kundani Amore tonar ailoi tuve Raslenya ya pratleche Oga kati Yesus somya Tutu zalo तुझे भूखा चल पड़ो तुमसे कॉस्मोस देव सत्ता का सर सुंदर सत्ता का सर योग सत्ता का सर सोनिया तुम्हारा तुझे
my Lord, unde corundole guci, pole shikere. Thank you. For my guci, kanza kuja, aradana solochi, porvoso tujhe sangi sasmatienso. Somsanaso. Somsaso usato, caro parte morando, unde corundole guci, pole shikere. Umar tuji kanza kuja, aradana solochi, orgoso tujhe sangi sasmatienso. I'm a tujhe kanza, tujhe gosto Deus, guarda rosário. Santa Praça, Sundatu, Santa Praça, Yogitu, Santa Praça, Kambutu, Somyatu Mata, Ailana Dandura, Tujhe Kutansa, Tujhe Nostro Deus, Guarda rosário. Santa Praça, Sundatu, Santa Praça, Yogitu, Santa Praça, Kambutu, Somyatu Mata. Santa Praça, Sundatu, Santa Praça, Yogitu, Santa Praça, Kambutu, Somyatu Mata. Santa Praça, Sundatu, Santa Praça, Yogitu, Santa Praça, Kambutu, Somyatu Mata. आराधना करिया था एक समझ पुण्य आमचे जिरे आमच्या खातीर God आमच्या खातीर ताणें वारें घेतलें वतात आमकां मोल घेतलें वतात बरें केलें तें मोल सगळें घेतलें आसा येशूनी कोटात सगळें ताणें फिर अच्छे गला मुकार पे दृश्य पाशा देता है कि ते गोला पासा बीचा तेरे गुने पापा सामने जरा मुझे बिल्कुल कहां से पाशा सोच उन नहीं मुझे खुशी मगर तुझे खुशी मुझे कभी तुझे आता भूख सदा कैसे कैसे बहुत कोई फर्क मुझे पता है कुछ सच्चे प्रेम कमुनिया है आराध्य और कद का कुर्सा बसो और कद का कुर्सा बसो कुर्सा तुम्हें ले बसो तुझे कहे ला पक्सर ले तुझे हाथ बसो Bergantung kursa paso berkawal on parikenya rawon bunyi patah kamilas ayo muka dilir berkasongnya yang paso kira di paso
उडी नका सोर मुझे आराधना तुका सोर देवाचे शरीर मुझे बापा पवित्र सोर आराधना मुझे सोर स्तुति मुझे सोर समर्पण मुझे गोड प्राण दत्तो सगळे सर्वस्व मुझे सोर मुझे दास कित्याक तुवें म्हाका आज तुझे दास केले You made a rich your treasure. You made a rich your treasure. Oh God. What can I say? Give me a book of sorrow. Give me a book of sorrow. So, मुझे आनंद को कसो सोर मुझे आराधना समर्पिता सोर मुझे स्तुति तुका सीता तुका सोर मुझे आराधना समर्पिता संगीत सोर मुझे स्तुति तुका सीता तुका योग्य तू स्तुति पूजा हालेलुया समर्पित मुझे आराधना तुझं पूजा तुझी दुआ तुझं मुलगा तुझे मुलगे रक्षस नामवास तुझं मुलगा सिंहासनावर बसलेल्या आणि देवाचे शरीर सर गौरव सर सकल सर ब्लेसिंग सर आशीर्वाद सर स्तुती सर आनंद तुझ्या भक्तांचे आमच्या पडग्यांचे सगळ्यांचे पालगड्यांचे आनंद कित्याक तुमचे वफाव सर स्तुती सर आनंद सर महिमा आमची जिवित तुका समर्पण सरस आमकां तुवें मोलाक घेतलंय आनी तुजी खुशी आमचे कडेन जावं निघून शकता आमची जिवितां ही आयदनां जावन तुका महिमा दिवची तुजी खुशी करची सदांच तुझ्या काळजाक धगस घेवची ही सभा सावली तुझी खुशी करची तुका महिमा दिवची सदां आनी अत्यांत तुका आराधना करची स्तुती तुका मेळटली जेजूच्या पवित्र नावांत When you give to God what belongs to Him, He opens the windows of heaven and starts pouring His blessing, because God loves a cheerful giver. And may we be found in that category, that joyful heart, that grateful heart that gives out of love for God, gratefulness to all that He has already blessed us with. God bless you.
should I? Why should I gain from this world? I have no answer. Katalah bila dia महिमे जायचे फायदो हांवें कित्याक दिसता म्हजे कडेन जा पुणून तुज्यांनी येवन म्हाका लागून देवा तुवें ताचें पावून मोल घेतलें म्हज्या सोडवणीची आज आमी संगता मेळून सभा देवाचो लोक आमी संगता मेळ्ळा तर त्या संगता मेळटाकच देवा वर्तमान जाता म्हणून आमी जाणा आनी तशें आसल्यान आयचो दीस निमाणो शुक्रार म्हणून आमी हें करता वा निमाणो शुक्रार म्हणटात ते कोंकणी भाशेन कशें तें निमाणो म्हणून आयलें जाणा पूण आतां आमी आयकल्या प्रमाणे गुड फ्रायडे शुभ शुक्रवार ते गुड म्हणून कित्याक दिल्यार तें आमकां सांगलें आयकलें की देवान आपल्या पुताच्या त्या मोरणा निमती आमची पातकां धुवन काडून ताच्या रक्तान आमकां कितें बोव केलां जीवन कोणाची सकत दिलें दॅट इज गुड दॅट इज गुड So let's go. This day is Good Friday. It's not the last Friday anyway, I don't know. पुणो देवान इतले सर्व आमचे खातीर करना आसतना त्या देवाक आमी आमचे काल संपाद पाठन सोपकार रोड्स आनी ताचे खातीर जीव म्हणजे पावलां आमच्या अवतारांच्या अंगीन लिते तशें जाल्यार बी आमी कितें देवाक करता जाल्यार दोन प्रार्थना म्हणलें न्ही आमी कितें दान केलां देखून ताका पाठी दिवंक ताणेंच आमकां सकत दिल्या जाल्यार आमी ताचेर तें आज आसा हांगा बसून नातर आज जाल्यार तसो दीस म्हाकाय पूण मेळटा पूण हांगा बसोचें ताणें केलें Romans 10:17 आमी कितें आयकता संदेश आयकल्या वरवीं वाट उत्पन्न जाता आनी क्रिस्ताक प्रगट केल्ल्यानंत संदेश आयकूंक मेळटा क्रिस्ताक प्रगट करचें कशें क्रिस्ताक पावलान कसो प्रगट केलो पावल म्हणटा कोरिंथांत बरोवन chapter 1 verse 23 we preach Christ crucified so क्रिस्ताक प्रगट करचें म्हळ्यार क्रिस्ताक पुरसायल्या क्रिस्ताक प्रगट करचें जावन आसा क्रिस्ताक प्रगट करचें सभा थोडी आमकां थोडे जण विचारतात बरी एक आपूण तुमच्या थंय पळयतना पुलीस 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 खंय गेल्यार पुलीस तुमी जेजू क्रिस्तान इतलें बरें केल्लें आसा तें सर्व तुमी कित्याक सांगूंक वचनात ताच्या पुरसाक दाखयतात कित्याक म्हणून पूण पुरसाक दाखयतात जाल्यारय पुरसाक ज्या रितीन दाखयचे तशें क्रिस्तांव लोक दाखयना म्हणून आमी जाणा तशें जाल्यार आमी पुरसाक दाखोवचो असो पुलीस वयर दवरलो न्ही पुरसाक दाखोवचे रीत आसा देवाचें पितार आसा त्या मार्फत आमी पुलीस क्रिस्ताचो लोकांक दाखयता आनी क्रिस्ताक प्रगट करता तर संदेश आयकल्या वरवीं म्हणटा आसतना क्रिस्ताक प्रगट करच्यान संदेश आयकूंक येता जाल्यार पावलान कशेंय मागीर तो म्हणटा कितें म्हळ्यार तुमच्या मदकाक म्हाका दुसरे खंयचेच नाका पळोवंक आयकूंक जाणा जावं खंयचेच नाका तुमच्या मदकाक फकत तुमकां जाय कितें क्रिस्ताक कोणाक पुरसायल्या क्रिस्ताक So we want to know from you. तसलें आज आमी हांगासर नाचोंक आसतना गुड फ्रायडे म्हणून आमी उल्लेख करूंक पुरो करता पूण पुरसायल्या क्रिस्ताक आमचे ते लोक कितले पळयता तुमच्या मदकाक म्हाका दुसरें कांय पळोवंक नाका तुमकां आशिर्वाद मेळ्ळो जावं पुरो मस्त देवा कडेन मागून देवा तुमकां मस्त बरें दिल्यार जावं पुरो मस्त बरें दिलां जावं पुरो बरें काम दिलां जावं पुरो म्हाका तें पळोवंक नाका म्हणटा सांगपाक म्हाका फकत पळोवंक जाय तुमचे मदें पुरसायल्या क्रिस्ताक तर आज आमी एवढा सगळ्यांक जाण जावया की ह्या पुरसायल्या क्रिस्ताक आमी कशें प्रगट करीत
म्हणून देखून ह्या विशयी आमी तेच्या पयले देवाचो तूं आमकां ह्या एका सताक ह्या एका विशेष गुंडाच्या सताक व्हरून दी म्हणून आमी देवाचे म्हणया सुमिना आमी गायले की ताणें जोडून तें इनाम आमकां सगळ्यांक देवाची पूत करचे खातीर ते इनामांत आमी भाग घेवंक फावो न्ही म्हणून परत आमी कुसार सांगता तरी जे कितें ताणें कुसार कर लोक दिलें ताचो परिणाम जावन आज हांगासर आमी आसा तुज्या समितींत आनी आयचो दीस तो नाना रितीन संवसाराचो लोक पाशार जावंक सोडीत तरी आमी आज ह्या दिसा खातीर तुका अर्गां दिता की ह्या दिसा कितें घडलें 2000 वर्सां आदीं आनी तुका संवसाराच्या बुन्यादी तावून तुजें घडोवया बदल्ल्यान आमी आज तुका अर्गां दिता आनी ह्या उपरांत तूं आमकां तुज्या ज्ञानद्वारे म्हणून मागता त्या दळां आमकां कळून येवंक दी क्रिस्ताचो पुलीस मेळटा आकार तुकाड कोळें भांगर आसो रुपया आसो त्या पुरसाक पळोवंक म्हणून अशें न्हू बघा चार रितीन तुवें पळयलाय तो पुलीस त्या रितीन कित्याक आमी ह्या दोळ्यांनी तो पुलीस पळयता पूण तुवें तुमचे अंतस्करणाचे दोळे उक्ते केले बाबा त्या दोळ्यांनी आज आमी परत तो पुलीस पळयतले आमची ज्या पुरसाचेर आमची सोडवण जाली देखून तुका आमी अर्गां दिता मागता तुमच्या सगळ्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान त्या पुरसा विशयान आमी आज देवा लागीं मागलें आतां त्या पुरसा विशयान संवसाराचो लोक कितें म्हणटा की आमी पावल आमकां सांगता फर्स्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 1 वर्स 18 कितें म्हणटा नासनाच्या वाटेक येतल्यांक पुरसाचो संदेश म्हणजे क्रिस्ताचो संदेश नासनाच्या वाटेक येतल्यांक पुरसा संदेश पुशपण पूण आमकां बचाव जातल्यांक तो बचावाच्या वाटेक येतल्यांक देवाची सकत पावर देखून म्हजी आशा म्हाका आमी सगळ्यांनी देवाची सकत कितली आमी पळयल्या आमी बचाव जाले हांव कॉन्टेंट जाले हांव जाले दॅट्स ऑल कायंड ऑफ मिडियोक्रिटी म्हणटा ते पुरा तें जालें ते दिस विशय तो इट्स नॉट फॉर पीपल हू आर दूध पियना आमी गट काम खाता दूध पिवंक सुद्दां येना तशें जाता आसतना आमी ह्या विशयान तो लोक कसो चिंता देखून आमी त्या रितीन चिंतूंक आमी वचना म्हणजे मदीं आमी काडटा गेटेर एक पुलीस दवरया अल्तारेर एक पुलीस दवरया त्या कोणेर पुलीस दवरया गळ्यांत कासोन ते सगळें आसून जमलो न्ही पूण दॅट क्रॉस हॅज नथींग टू डू मेबी फूड आसा or symbolic, whatever it is, but there is no power in that. The cross that we are now meditating this morning is the power of God, not which hangs in your neck. तो पुलिस आमी येयले आमकां देवान ह्या रितीन मांडून हाडला बांदून हाडला आनी पळय रत्न सो बचावाच्या वाटेक आसतल्यांक तो पुलीस पुरसाचो संदेश एक देवाचे कितें समर्थी पावर ऑफ गॉड उरल्यांक तें पिशेलो सो पण तो देवाची अपरिमीत ज्ञान त्या पुरसांक पळोवंक शकना ताका पुलीस कितें म्हणून कळना देयर इज द विजडम ऑफ गॉड embedded or displayed or projected to the fallen world. Wisdom of God, which is foolishness to those who perish. ते एक देवाची जी जाणवाय अपरिमीत नासण्याच्या वाटेर समजताल्यांक ती तशी मेळना म्हणून म्हाका सांगलें पूण आमकां बचावाच्या वाटेक येतल्यांक कितें म्हणटा कृष्णाकांत देव आपलो मोग आनी आपली कृपा प्रकट करचें सदां त्याच क्रिस्ताक प्रकट करचें कुरसायल्या क्रिस्ताक प्रकट करचें म्हळ्यार देवाचो मोग आनी देवाची कृपा कुरसाच्या त्या ध्यानांत कुरसांत कितें जेजून मूख दिल्लें त्या ताच्या कामांत आमी गुंडायेन वचून देवाचो वर्ता दितलें गुंडायेन वचून तें सत आमी जाणां जावन आमी प्रकट करचें जावन आसा
हे आमकां कळकत्तून जावन करून थोड्यांक अशें मती घेवन करूं तशें जाल्यार आमी बचाव जावन ना म्हणजे बचाव जावची रीत वेगळी पूण बचाव जाल्ले आनी कितें करचें तें आसा तें अदीक मुख्य आनी बारीकचे ते अपुरबायाचे फळादीक आनी आमकां संतोशाचें आसलें आत्म्या कित्याक वाय आर यू डाउनकास्ट ओ माय सोल म्हणटा कितें कित्याक खुर्साची सगत चालू जायचें The power of God displayed in the cross of Christ. आणि त्या वरवीं आमी पुरीस म्हणटा आसतना खुर्साचो संदेश म्हणटा आसतना कितें हो संदेश आमकां दाखोवन दिता गेल्यार ह्या खुर्साचेर if you draw a design, yes, because it hung on a cross, wooden cross. But for God, that was from the foundation. Revelation 13:8. From the foundation. He did not wait to see this cross. He waited only to that weapon, the worldly people, when they bring that weapon. At that time, he caused his son to die. Because that weapon was needed so that we can understand what the real cross is before God. तेव्हा मुखार कसो तो दीस पुरीस कसो सांगितलं पूण म्हज्या खातीर देव ह्या तेंपा मनशाक राखून रावलो की जेन्ना ह्या संवसाराच्या पाट्यांनी असलें एक आयुध तयार केलें एक उपकरण तयार केलें त्या वेळार आमचो सोमी त्या उपकरणान मरात जाल्यार तत्मीक रितीन म्हजो लोक हें उपकरण खंयच्या रितीन लटकत गेलोलो म्हणल्या रितीन देवान ह्या खातीर केलें पुरसाचेर व्हडलो कश्ट पडले भिरांकूळ कश्ट पडले देखून पुरीस म्हणटा आसतना एका रितीन भयंकर विशेष भयंकर हॉरिबल इट इज at the same time the cross is glorious. Hallelujah. Glorious. We are going unto the glorious cross. त्याच्या वरील जर अगर ते भयंकर स्वरान माध्यमात नाही ते कष्ट कळवळे that pain, you know, excruciating pain. त्याची विरांकूळ पूण हो संवसारचो लोक सदा थोडो लोक तांकां नियाळ करनासा ताचे कश्ट ताच्या वेगात वरयले ताका मारिल्ले ताच्या फुकट जाल्ले तांकां जाय तितलें आहा कितलेशा रितीन त्याच स्थळार रावतात म्हजे खातीर ताणें कश्ट भोगले म्हज्या पालका खातीर कश्ट भोगले इट इज ट्रू येस बट द वे यू अंडरस्टँड इज समथींग मिक्स्ड विथ फॉल्सहूड तुवें अर्थ करचे रीत ती सारकी आसा ताणें रगत वरयलें कसले रगत पुष्कळ आनी तो कुसाळपो ताका गरज गाय जाले त्या गायन आमकां गुण जाला ते गाय कसं ते रगत ताणें वयर वरयलें जाल्यार मनशा खातीर मनीस तो आयलो आनी मनशान केले पाताक मनशा रितीन ते फायट दिसय परिहार दिसय पूण जाल्यार देवा मुखार आत्मीक रितीन आमी ते पळयत आसतना आमचो विशेष संगत आसा देखून देवा लागीं पवित्र लागीं आमी मागलें की आमकां गुंडाय तूं कळय समजय म्हणून आमी बचाव जाल्या म्हाका सांगा पूण ही गुंडाय पळयत आसतना हांव आनी ह्या संवसारांत मॉडर्न रितीन जियेचें म्हाका म्हजी सोय अशी जायचे त्यांतलें जायना आतां नाशिल्ली रीत येस पीपल शूड लूक टू अस एज द फॉलोवर्स ऑफ क्रायस्ट जेजू क्रिस्ताचे फाटलावदार म्हणून ताणें आमकां पळयलें जाल्यार खंय सर जाल्यार वॉट एवर आय प्रोजेक्टेड इन वॉट एवर मीन्स इन वॉट एवर एजन्सी इन वेर एवर आय एम I have to project myself saved by the cross of Jesus Christ, shedding his blood on the cross. I am he. ते कळत जाल्यार म्हणजे ते मॉडर्न वेज पळय आतां तशें आदी जालें तुका कळना मम्मी तुका डॅडी तुका कळना म्हाका अशें त्या सवय जाली पूण तूं बचाव जालें तूं नव्यान जल्मला तो गेल्ल्या कडेन तूं वचना तुका वेगळोच जागो तुझ्या जेजून तुका तयार केला तर त्या जाग्यार वचो तूं त्या जाग्यार वयच्यान तूं कॉपी करशीत जाल्यार आनी तेंच तूं प्रदर्शीत करशीत जाल्यार वॉट डू द पीपल ऑफ दीस वर्ल्ड टेक फ्रॉम यू तुजे जावन ह्या संवसारच्या लोकांक कितें मेळून आसा तर देवान म्हणलो पुलीस म्हळ्यार कितें द होलीनेस ऑफ गॉड and the wickedness of man. पाताळ मनुष्याचे पाताळ देवाची परिशुद्धता आणि मनशाचे पाताळ हे आमी पुस्तकां पळयता
हे हात वयर करून किडे मारून म्हणून केलो एक हात्यार जाऊ येत पळय पूण सांगत आसा ते हात्यार देवान तयार करीत जाल्यार देवाक येवसून कित्याक करीत आसल्यो आमकां कळीत आसलें कितें तुजे खातीर मोग दिलां कितलें तें देवाचें अखंड योजन आनी त्या योजना मागीर फातर ताणें संवसाराच्या लोकांक आमकां बचाव करचें जाल्यार कितलें ताणें करीत पडलें पूण तो सर्वज्ञान तशें जाल्यार ताणें तुजी खूब करचें म्हणल्यार ताका आमी वचना बट लूक एट द प्लॅन ऑफ salvation plan of our Lord, our God. So how much is in it? क्या कितने सर्व असं म्हणले आमकां कळून येता तारी पुस्तक मारपाची हेर सांगती ती आमी पळयत इन्क्लुडिंग दिस क्रिएशन एंड मच मोर दिस रिक्रिएशन ह्या संगीत आमी पळयत आसतना आमकां दिसून येता की ह्या पवित्र कोण आशिल्लो तो पुस्तकांत काडून आसा. What we sign on the cross is holy. And on the other hand, there is my sin which he came to take upon himself. Tacha shoulder now this Holy One to take upon himself the wickedness of man, the sinfulness of man, the wretchedness of man, the ugliness of man, the filthiness of man on a holy body. त्या ते कळवळ कितले रगात वायले म्हणून बडे सोपे म्हणून सगळं म्हणून कळलं बडे सोपे म्हणून दॅट्स नॉट द क्रायटेरिया दॅट्स नॉट द क्वेश्चन इट्स मच मोर दॅन मच मोर आणि ही सर तो ते कळवळ्यांनी तो आसाकीच्या कळवळ्यांनी परिशुद्ध देवाक सगळीं हांव जेजू देव तो मनीस जावच्या पयलें आपणाक सिकारी करच्या पयलें तो देव आतांय देव पूण देव कोणी तो मनीस जालो जाल्यार तो देव जावन आसतना ताका पाताक सोसूंक जालें ना ताणें पुर्तुगाल धाडलो ताणें लोकांक सांबार कर म्हणें इस्रायल प्रजेक म्हणें तुवें खंय वतात ते बसयल्ले गांवांत कितें आसलें तें सगळें तूं सांबार कर आनी सांबार म्हणटी ते पुर्तुगाल म्हणाले ताका बाबिलोनाक आनी खंय सेवा आसा एक्झाम दे वर सेंट व्हाय होली गॉड ताका हें पळोवंक जायना म्हणून तुका बचाव करून देवाक दुसरी प्रार्थना ह्या परिशुद्ध देवान तुजें पाताक ताचे वयर खाण घेवचें पडलें कित्याक दुसरी सॅक्रिफायस बरी दिवंक जायना. गॉड कॅनॉट टेक एनी ऑफरींग दॅट इज ऑफ ब्लेमिश. यस पाताक रहीत नितळ आनी ते ताणें बापाक ओपून दिसय जाल्यार आमचो बदली जावन वयता तें रिवॉर्ड आमी आयकलें तें रिवॉर्ड म्हाका पळोवन हांव कित्याक म्हाका वेळ जात ना पूण ताणें आमच्या पाताक ताच्या कांद्यार ताच्या कुडीर काणगेले जाल्ल्यान आमी हें पवित्रपण आनी पाताक खुशी तें भितरल्या मनशान नाक पळयत भितरल्या दोळ्यान ना तर हे दोळे आमकां दोतोर पयस हाडटात. नथींग रॉंग इन दॅट. तो कोणी स्कुलान घालयता तो कोणी सामको वाती पेटोवन करता त्या सगळें बालदू दवरचेच म्हणून पूण आमी ते क्रिस्तांव दाखोवन करता जमतो पूण आमी क्रिस्तांव दाखोवचे जेजूचे गुण आमचे ती जेजूच्या कश्टांद्वारे कितें म्हाका ताणें फाव केला फायदो आमी म्हळें रिवॉर्ड ते आमी दाखोवच्याक आमी क्रिस्तांव म्हणून लोकांक दाखयता. नॉट वीथ द सायन ऑफ द क्रॉस नॉट वीथ वॉट हँग्स इन आवर नेक आनी तशें जाल्यान म्हजे पाताक ताणें पाताक करोना तशेंच ताचे गुण ताची उतरां कितें करताले ताचे गुण आमी पळयता एज ए मॅन सिमलेस वन ताचे गुण आनी ताचे उतरां परिशुद्ध देवाक दाखयताली. There is no other way. He himself God and he became man. तो देव जावन मनीस जालो आनी आतां ताका ताचेच दाखयत आशिल्लें. That is pure. That's also holy.
पूण ताचेच दाखोवन तो बसूना सोडवणेचे नियम अशे देवान केले योजन अशे तो मनीस जावन येवन ताणें कशें म्हणलें हांव बाप कितें करता तें करता म्हणून तांचीच करियत आसलें पूण तो कितें म्हणलो तूं आनी हांव ताच्या मदींत आसलें ताच्या काळजांत आसलें देखून हांव म्हजेंच दाखोवंक बसत जाल्यार हांवच देव हांवच मनीस जालो म्हूण दाखोवंक बसत जाल्यार हांव ह्या बाच्यावेच्या त्या योजनाक हांव मॅट धरूंक जावचें ना कित्याक देवाची योजना करूंक गायला आनी ताच्या मदीं गेलें म्हणल्यार अर्थ न्ही आमचें समजून एक आमी म्हणचें पूण तो कितें केलेलो देवान ताका धाडिल्लें तें काम म्हणजे ह्या परिशुद्ध देवाक प्रकट करचें काम करूंक गायलो आनी ह्या परिशुद्ध देवाक ह्या काळोखाच्या पातकी संवसारांत प्रकट करचें जाल्यार पाताळ काडीचे यू कॅनॉट डिस्प्ले or do not project or do not preach Christ and God with sin in you or sin anywhere. So that has to be removed. Darkness should go because He has come as the light to the world, light of the world. Darkness has to go. तर आम्ही तिथले काळाकाचे आमचे ते असं बचाव केला फक्त जालें पूण काळाकाचे म्हणलें कितें म्हणून आसा चुकोन म्हणून ची तीसकोन आमी आसात चुकोन आमच्या भातयेर येतलो हें 3 कोटी करीचे 7 कोटी करीचे अशें कांय आमचें तें आसा हें 10,000 गाडीचें काय जालें 7 to 10 people 12 people all that those things ती तीसकोन आसात ही जाल्यार वागपाक गेल्ल्या ताका सुट्टो मेळ्ळ्या ह्यो प्रकाराचे संदी आमचें ती दिसून येना आनी अशें आसतना समजे जेजूच्या क्रिस्ताच्या कुर्साचेर देवाचे पवित्रपण आनी मनशाची पातकी पळोवन आमी पळयता ह्या घडये परत हांव सांगता पाताक आमचें बगसना पूण खंय हांव बगसलें कशें बगसलें म्हणलें आज एक घडी पळय ताचें पवित्रपण थंय कुर्सार पाळून आसा आनी सांगता म्हणजे पातकीपण एक कुर्सार पाळून आसा आनी हें पातकीपण ताचेरय ताणें घेतिल्ल्यान देवाक बारीकपण आनी आमकां बरी दिवच्या घेतिल्ल्यान त्या कुर्साक आमी दिश्ट लायता आसतना आमकां कितें दिसता देवाचें बुद्दीम बरेपण गुडनेस यू से गॉड इज गुड कितें म्हणटा हांव मस्ट पुट दिस गॉड इज गुड ऑल द टायम गॉड इज गुड वाय लेट दॅट गुडनेस बी डिस्प्लेड एंड प्रोजेक्टेड थ्रू यू एंड मी देयर इज नो पॉइंट इन सेइंग दैट गॉड इज गुड ही इज ऑलवेज but that goodness of His should reflect through us because of what He has done on the cross of Calvary, that He became sin for us, so that we may possess the goodness. आणि ताचे नितोळ पवित्रपण हांवें पळयता कुर्साचेर आनी म्हणजे पाताक पळयता that is goodness of God and man's wretchedness revealed on the cross. So कुर्स पळयतना आमकां कितें दिसता ह्या कुर्सार वण जर आसा कुर्सार ह्या कांय दिसना आमकां पूण आमच्या भितरल्या दोळ्यांनी पळोवन त्या कुर्सार आमकां कितें दिसता देवाचें पवित्रपण आनी मनशाची गिरिजाय ह्या तें कुर्साचें रचटनेस आमी पळयता देखून सांगता आसले त्या कुर्सार आमकां कितें दिसता पवित्रपणाची जीख हालेलुया victory of holiness, victory of the word of God, and also defeat of sin, defeat of wretchedness. कितें तें कातकाचें काळोखाचें आसा ताची सोडून आमी देवाच्या पवित्रपणाची जीख आमी पळयता. So that is first when we see the cross. म्हाका दिसता I pray that हो पुलिसांतली तें जावन वचून आनी तो पुलीस मात्र आमकां दिसना देवान पळोवचो पुलीस आमकां उडा साकून पळोवंक वचता सद्या तो पुलीस आमी पयस करचो म्हणलो तो अर्थ न्ही. That we may need in our church buildings we are put because the other people should know that it's a Christian institution or Christian law. Otherwise, how to pray that? But for me, I did not see that. I did not bow down for that because I have seen something real. देवान दाखोवन दिल्लें तें ताच्या कृपेन हांवें पळयलां. पूण दुसरें पळयता आमी त्या पुरसाचेर मोग वॉट इज लव आनी बलिदान. That's why it's cross. It was not named earlier 300 years Christianity येताना
cross म्हणलें ना वय नाजाल्यार it's just a weapon to kill the criminals, dacoits, rebellions. मागीर ते क्रॉस म्हणून नांव घातलें एज क्रिश्चन्स म्हणलें नांव पयलें ना तशेंच मागीर आयलें तशेंच आमी पळयता देवाक आमकां असो क्रॉस तो ताचो मोग दाखोवन दिता आनी तो मोग मनशे खातीर सॅक्रिफायस जाय पडलो त्याच मोगान ताणेंच तो सॅक्रिफायस दिल्लो आमकां दिसून येता मनीस जावन आनी मोग आनी बलिदान ह्या विशीं क्रुसाचो संदेश हो मोग आमी खंय पळयलो कितले फावटी म्हणटा आमी जॉन चॅप्टर 3 वर्स 16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो आजी म्हणून देवान संवसाराचो असोय मोग केलो Have you taken time to know when you say God so loved the world, how much? What that love is? How much of that love I know? मोगाची कितले कळीत आसा मोग म्हणल्यार God so loved the world, I know. देवान मोग केलो वय बाबा वय जाणा पूण तितलो कसो मेळटलो क्रुसाक त्या क्रुसाक मोगा कडेन पुस्तकां आसा बट in that takes us to this cross wooden emblem sign. But the real cross shows you आमकां कितें दाखयता ताचो मोग दाखयता आनी त्या क्रुसाक थोडे लक्ष कित्याक ह्या मोगान ताणें आपणाकच त्या क्रुसाचेर मनीस जावन येवन बली जावन अर्पीत केलो Ephesians 5:2 म्हणटा आमी थंय वेचूं नाका ताणें कितें केलें त्या मोगान क्रिस्तान आमचे खातीर क्रिस्तांनी मोग केलो आनी आमचे खातीर ताणें आपणाकच बरी जावन अर्पीत केलो क्रॉस आमकां पवित्र म्हणून आज दाखोवन आसा देखून ताचो मोग करचो म्हणटा आसतना आमी something has become for me, for you, everyone. It has become so routine and something like. तो आमच्या बातम्यांचो मोग केलो सुनी आमी आमच्या बातम्यांचो मोग केलो काही जायना भितर आमकां त्यो बातम्यांचो मोग केलो म्हणून आमकां म्हणूंक आसा आमी म्हणटा सूख जायना म्हणा जाय पडना पूण जाल्यार ताचो एक्चुअल लाभ कशें म्हणलें आमी पळयत जाल्यार बातम्यांचो मोग देवान मात्र करी येता. That is something maybe difficult for to understand. बातम्यांचो मोग आतां तुजे मुखार कोणी येयलो तुका अन्याय केलो या यारान अन्याय केलो or a person who is from the underworld or one who is going to jail many times or he has deceived you, deprived you or he has deceived others, not you. Can you know him? ताचो मोग करून दिता ताचें नांव कांय काम जाय जाल्यार वेगळे वयस तो मोग म्हाका जाल्यार सांगा आमकां तें काम करता म्हणून बट तेच You cannot love a person whom you know that he has some much deficiency in his kind of pramanik point. Yes. तेन्ना तिल्याचो मोग करूंक जायना आमचे कडेन ना पूण ताचो मोग करूंक जाय तर बातम्याचो मोग करचो जाल्यार we need a supernatural being, uncreated being who is God himself. तो मात्र बातम्यांचो मोग करूंक शकता तर तसो मोग हांव क्रुसार पळयता आनी असो मोग तो बलिदाना मुखांतर ताणें म्हजे थंय हाडुलोय धाडुलोय म्हाका लाभलोय हांव पळयता तशें जाल्यार हांव उबो रावना म्हज्या दिव्याचेर रावता म्हज्या दिव्याचेर रावंक जायना हांव मान धर्मीक लागयता आनी म्हणटा दबाठोटी ओ लॅम्ब ऑफ गॉड कित्याक हांव बचावता म्हज्या दुसऱ्या संवसाराचे संकेतीचें नांव घेवंक जायना कारणान इट रिबाउंड्स इट डजंट कम नियर मी इट रिबाउंड्स बिकॉज ऑफ जेन्युइन इफ आय एम नॉट दोज थिंग्स ऑल्सो वी एम्ब्रेस तो आमकां जाय कदाचित जाता कित्याक म्हणटा वी ऑल एम्ब्रेस दोज थिंग्स because something wrong in our steps that we have taken by God's grace. Anyway, we have been saved. Right now, something that we need to know, and as देवपूत मात्र बलिदानी सत्ता म्हणले आमी आमी देवाक मेळटा तिसरें आमी पळयता त्याच क्रुसाचेर तुमच्या काळजान पावन की थंयसर नितीवानपण आसा रायटियसनेस सेकंड कधी वायट जावन पळयता दिसलेस वन ताका दाखयता आसतना आमकां देवाचें नितीवानपण करचे खातीर
तो आमचे खातीर पाताक जालो म्हणून. सो दॅट रायटियसनेस वी सी दॅट होलिनेस पळयलें आतां रायटियसनेस नितीवन म्हळ्यार कितें म्हणून संवसार उलयता ते नितीचो मनीस ते नितीवन कोण न्ही भावळा नितीवंत म्हणून म्हणटात. This is only available or only the character of God, righteousness. And that righteousness when reflects Torah or Job are righteous, Abraham are righteous. Why? In themselves they were not righteous. And the things they righteous नहीं. पण ते righteousness ते मुखार आमच्या क्रिस्ता पळोवन आसले. आमी आयिल्ल्या क्रिस्ता पळोवन आसा. देखून तांकां थंयसर बलिदानां वय बोकरे मारचे आनी कितें ग्रेन ऑफरिंग sin offering and peace offering हे पुरो दिवंक आसले. They were looking at the one who is to come. तांकांय जेजो आसलो तांकांय कृपा आसली पूण तो कृपे सुकाल न्ही पूण आमकां कृपा आसा कृपे सुकाल. आनी तशें जाल्यार आमी तांकां कांय नाशिल्लें तांकां जाल्यार तशें आमी आतां अशें करता म्हणल्यार त्या रितीन आमी वचना. आमकां कितें आसलें तें पळोवन न्हू आमकां कितें आसा तो अर्थ आमी सारको करून घेता तें पळोवन. तें पळोवन आमी सारको करून घेता आसतना आमकां फक्त देवान तें नितीवन म्हणून त्या कुर्साचेर दाखयलें आनी त्याच कुर्साचेर नितीवन पळयतना ताणें आमचें तें राज्य केल्लें पळयता ताका म्हणटा पीस. वी हॅव पीस वीथ गॉड. समाधान म्हणटा आसतना आमी समाधान दुसरे रितीन येता प्रगडनांचे समस्यांना समाधान आसा. नॉट दॅट पीस वी आर टॉकिंग अबाउट दीस मॉर्निंग. वी आर टॉकिंग अबाउट द पीस. वी हॅव मेड पीस वीथ गॉड. तेव्हा कडेन आमी राज्य जालो कित्याक राज्य जावन गरज पडली आमी दुश्मन जावन आसलो. We were enemies of God because the sinner is an enemy of God. And when we understand this, when we are enemy of God, this cross where our Master, our Savior, our Lord was crucified, there in order that He may show forth the righteousness of Himself, that is righteousness of God, and also that God, how He made a reconciliation, made peace by the death of His Son. ताच्या मरणावरवी ताणें आमकां ताचे कडेन राज्य देखून पुलीस शास्त्रीक मोगाची रुजवात पुलीस क्रिस्ताचो पयस शास्त्रीक पुरुषाची रुजवात शास्त्रीक देवान शास्त्रीक सोडोवन आमकां शास्त्रीक तेणी दिवचे खातीर शासन आमच्या मुखार घेवप आनी तशें जाल्यार शासन पगडायिल्लें आमी शासन म्हळ्यार उजवाडाचें शासन पगडायिल्लें आमी आतां देवा तेन्ना कोलोसी 1:20 संपावल म्हणटा ताच्या कुर्साच्या रक्ता मार्फत ताणें समाधान स्थापीत केलां. I give you peace is different. हांव तुमकां शांती दिता म्हजें समाधान दिता इट्स डिफरंट. दॅट इज समथींग थर्ड वन नाका. बट दिस पीस इज दॅट ताणें आमचें ती समाधान केलां म्हळ्यार पीस वॉर एंड पीस. आनी तशें आमी देवा लागीं समाधान जियेता म्हणटा सांपावलो. तशें जाल्यार म्हाका अगणित इन्फिनीट अगणित ताच्या अगणित मोलाच्या रक्तान ताचे अगणित नितीवनपण अगणित मापान तृप्ती जाली. सो गॉड इज सॅटिस्फायड इन द सॅक्रिफायस ऑफ हिज सन. ताच्या बलिदानाक ताका देवाक समाधान जालें. तो म्हजे खातीर मोत पळोवलो जाल्यार म्हाका देवाकी हांवें वर्शीप वेचीन जालें. देवाकी राज्य जालें देवाकी राज्य जालें ताच्या त्या कुर्साच्या. सो वेर डज दीस टेक अस फ्रॉम हियर. हांवें तांकां एकूय पडटा हांव बचाव जाल्यार म्हाका पुरो हांव बचाव जाल्लो म्हणून म्हज्या सांगत आसलेल्या कळास म्हज्या कन्यांनी म्हज्या देखीन they should see Christ in me. So that is God's desire. Suppose I do not do that, God leads to ourselves. आमकां तें नितळाय आमकां तें कितें दादोसकाय ती सर्वीस संतोश आमकांच मेळना. सरकार वेता ना ती प्रश्न न्ही ते पयलें चिंतले आमी सरकार केल्या. That's not the criteria. That's not at all the thing before us now. The thing before us is this: how I please God, how do I project my Lord and Savior Jesus Christ to the fallen world, to the dark world? How do I do that? By His grace, by the power of His cross. But what He has given for the power of His word, message of the cross. आणि तातूंत हांव दिता आसतना म्हाका कितें म्हणटा क्रिस्त आमची शांती म्हणटा. Paul he writes in Ephesians 2:14
He is my peace. Is what that peace He has given. He is my peace because through Him, yes, in Him, through Him, He is my peace. So it's Kantarasa. He is my peace. So I was an enemy. I was a rebel. I was condemned. Now I have peace because of the cross of Jesus Christ. Preach करते Christ crucified. Preach करते आम्ही preach करतो. देखून देवाच्या त्या नीतिवंत निष्ठेमुखार दुसरे कशाने साडून जाय. त्याच खातीर या नासनागांचे केल्यामुळे पुरुषाचे संदेश एक विषयपण कित्याक खातीर विषयपण म्हणतो आम्ही. We should understand that so that it will be for our own good. We may know how the way God saved me, the depth of it. तिथल्या गुंडाळ्याच्या रीतीनं देवान म्हाका बचाव करून योजना हाती घेतली म्हणून कित्याक म्हणटा नासनाच्या वेळेक वाचन केल्याक ते एक विशोपण कित्याक म्हळ्यार श्रीलाभरपणे आतां देवाच्या दिश्टी मुखार नितीवंत देवाच्या दिश्टी मुखार रोंग आसा बरे देवाचें रोंग आतां हो नासना कसो कितें चिंता तो चिंता कितें ताका विशोपण म्हणटा पुलीस दाखयल्याचेर विशोपण दाखयता तुमचो देव पुरसाद मेळो म्हणटा तुमी बरें म्हणटात आणि म्हळ्यार तुमी म्हणली पूण आमचो चुको म्हणून आसलो आवड तांकां हांवें तशें जावंक गेलां तें विशोपण तुका आतां केन्ना जावंक पुरो कोणा कडेन उलयनात जावंक पुरो जेजू मेलो जेजू जिवन जालो म्हणून आमी ते परबो करता जावंक पुरो आचरण करता जावंक पुरो पूण ते म्हणटात भितरल्या भितर बिकॉज देर इज नो रिजनरेशन बिकॉज दे आर नॉट क्विकन्ड इन देर स्पिरीट तत्म्यान ते गोंयांत जल्मनात जाल्ल्यान तांकां दिसता देवाक म्हाका अशें सुरू जालें देव बरो देव मोग करता तर म्हाका अशें बक्षूय जालें न्ही जालें तो चलता है कित्याक लागून जालें मोग असो देव येतो why couldn't he when I have sinned could have said that okay I love you still love you कित्याक तांकां मोग करता तो I love you as a sinner that's why I forgive you but he is not merely merciful not merely loving not merely forgiving but he is a just God he is a righteous God तशें जाल्ल्यान ताचें नितीवंतपण आमकां बोगसूच्या ताचे हात बांदता म्हण येता कित्याक नितीवंत देवान म्हाका बोगसूचें कशें देखून नितीवंत देवचो मनीस जावन येवन ते नितीवंतपण थंयसर कोर्स जाता आसतना म्हजे पाताक बुरशेपण ताचे ती काणी म्हणून ताणें देवाक बलिदान दिवन म्हजी सुटका ताणें आमकां जोड दिली आसतना संवसारचो लोक म्हणटा तें विशेपण हें म्हजे पाताक बोगसूचे खातीर ताणें कसो आसाचे दॅट्स द फुलिशनेस पीपल थिंक बट फॉर यू एंड मी बच्चा वंडर आसल्यार तुमकां कितें the power of God. The message of the cross is the power of God. By that way, I am risen with Jesus Christ, the risen Lord. What a power it is! What a power! That's the power of the cross. And that way, the Holy Spirit has given us the life of God. So by making us resurrected along with Jesus Christ, देखून ताचे वयर मांडून ताचें समून लेखून तांचे वयर आसलें पापाक ताचेर मांडून ताचें सोडून लेखून तो कुर्सार ताका कुर्सार केला आनी गॉड एप्रूव्ड इट गॉड एप्रूव्ड इट आनी तशें करता आसतना सोद आमी पळयता सोडून साल्वेशन एंड ऑल्सो द पावर salvation and the power. This power the people of the world they fail to recognize, fail to notice, fail to understand, fail to fathom in their being. So, आम्ही किती वेळा येतो की ओम देवाची देखून देवाचे आराधन करत असताना आणि आराधन झाल्यानंतर पुंगार गाणी येत असताना देव आसा जर तर वो उडासा आज आमी कितें नियाळ करना सांगू तो उडा सेतानीय खातारान म्हणजे ते येना जाल्यार I have no profit by partaking in the communion. No profit at all. On the other hand, म्हाका असं गिल्टी करता कित्याक म्हळ्यार रिच्युअलिस्टीक काण गेला एक संप्रदाय जावन काण गेले पयलीं सगळें आमी बट अंडरस्टँड द थिंग इज तुज्या उड आसा तुमी करप जेजू म्हणून आसता सगळीं what we are meditating this morning
The Holy Spirit brings to our mind certain things that is from heaven, where only in heaven, that in our love and mercy, He has brought to our heart within, and we see the cross of Jesus Christ from the eyes that are in the inner man, of the inner man. Invisible, अदृश्य, तसंच इनविसिबल, इनविन्सिबल, तसे म्हणणारे मोस्ट पॉवरफुल. सर सत्य पुरुष आम्ही पळयलो. पुरुषाका सोडून लागून असलेल्या देवाच्या बळवंत पदवेसो आणि सत्यसो गुर्तू. तो क्रिस्तांवचो गुर्तू जावंक पूण देवाच्या सत्यसो गुर्तू आमच्या काळजांत जावन पळयता ताच्या बळवंत पदवेसो गुर्तू. Can you think about God's power without cross displayed or manifested? काम तो दर्जो विभाग केला, कटपा काम उदा काढला, जर दंडाए कटून गेला, उदा काढल्यानंतर उदा दिला, सगळे आजापा गेला. मग याच्यानं देवी आजापा म्हणून मुचुले आम्ही उलयतो. देवान म्हणजे कसं जापलं तुका आता नाही पुरुषाच्या मरणाने ते बचाव करणं त्याच्या जीवनपणा मुठेले ते अजापा देवाच्या मुखार आसा. कितलेय अजापा पळयता कितलेय जणां पळयता पूण ते अजाप देवाच्या मुखार आसा. जेन्ना तो पुलीस म्हणजे मुखार आसा तो पुलीस म्हणजे मुखार आसा म्हाका देवाचें योजन तुज्या मुखार आसा आणि देवाचें सगळें ती म्हाका कळटा देवाचें ज्ञान तो विस्डम ऑफ गॉड. ते कळटा आसतना ह्या सताक पातळी लेगीत जाता पुरुषाच्या सवळे बंदावा आसा. तुम्ही म्हणटाले तुज्या पुरुषाच्या शॅडो ऑफ युअर क्रॉस पुरुषाच्या सवळे बंदावा ते आमी तुगे अशें अर्थ करपाक गेली बिकॉज वी आर बॉर्न अगेन पीपल वी आर व्हेरी स्पेशल युनीक. आणि ताचे पळयता आसतना सावळी म्हणटा सावळी मुखार हाडचें न्ही. पुरुषाचे सवळे बंद आसतना हांगा पुरुष दवरला आमकां सवळे बंद आसा तशें आमी चिंतचें न्ही. वी आर एज्युकेटेड वी अंडरस्टँड वी आर नॉट इलिटरेट पीपल. भुरगं हें कळना जावं पडूं देखून पुलीस सांगात दवरा पुलीस हातांत दी पुलीस तांकां पुलीस दवरता आनी कितें दवर आमकां काडनाका बरें पूण सत्य आसा ते इलिटरेट पीपल. Praise God that we have been delivered from such superstitions. आमकां तेन्ना देवान तांतले बरोबर भायर हाडटा. तशें म्हणटा आसतना आमी ताका काडून उडोवचें म्हणून दवरतले. Yes, because it has been made something for the people of the world. So there is a kind of reverence in some way. Yes, not spiritual, but in the realm of the world. Yes. But आमी आतां अशें पळयत आसतना त्या पुरुषाच्या सवळे बंदा म्हणटा आसतना इस्रायल लोक देवाचो लोक तो इजिप्तांत गुलाम आसतना देवान तांकां सोडोवच्या खातीर द एंजल ऑफ डेथ संवादाक दोता तो आज येवन कितें करता सगळ्यांक दुसरो वर्सो वेळ आयिल्ल्या वेळार मारवाड्याक वता. मनीस मुखार देवान सांगलें तुमी रगात द लिंटर एंड द हावस टॉप्स ऑर हावस यू शूड बी कवर्ड बाय द ब्लड ऑफ द लॅम्ब. खंयचे लॅम्ब खाली मारले त्या बकऱ्याच्या रगात सुटायल्या वेळार त्या घरा मरण येनासलें. सो दे वर ऑल yes the angel passed over. तांकां पास करता बसता आमी बरोबर करता ते पास करता बसता तूं देव करता तांकां पास ओवर. त्या घरांत तो उतरून घेता. देखून आतां आमी देवाची शेळी तांणी मारली शेळी न्ही तांकां आदी एक प्रतिरूप इस्रायलांनी मारली शेळी आनी ताच्या रगात सुटायलें प्रतिरूप. आमी आतां देवानच मरूंक धाडिल्ली ती शेळी आपणाक सितांनी मरणाक देवा बोगून दिल्लो ती शेळी ताचे रगात पुरसाट पावन देवता आसतना तो पुलीस आमकां ताच्या सवळ्या बदावण आसता आसतना आमकां राखून उंच आसा. ताका सगळी रात तो समाराक दुखपाचें जाताना राखून आसलें सगळ्यांक बघू आयकताले पूण त्या घरा भितर आसले लोकांक संरक्षण आसलें. देखून ह्या संवसारांत ह्या खोट्या संवसारांत ह्या काळोखाच्या संवसारांत आमी हांगासर जियेत आसतना पुरसाच्या सवळ्या बदाचे एक ताच्या रगात This is we claim by faith. All this we claim by faith. We are covered by the blood of the Lamb because I remain under the shadow of God. ते एका राती आसले म्हजी रात कितली
म्हणजे रात ह्या काळाच्या संवसारांत हांव आसा रात तो उदयमचो सूर्य तो ह्या कामान आसत उजवाड आसत ह्या कामान आसत हांव आसा आनी आय एम अंडर द शॅडो ऑफ द क्रॉस ऑफ जिजस क्रायस्ट तशें आसता आसतना जेजू मरता आसतना 3 वरां काळो केलो म्हणून आमकां सांगला 3 वरांचो काळो आनी तो काळो घेत आसतना तो दीस पासोवराचे प्रारंभ जाताले मात आनी पासोवराच्या वेळार गजाल ती पुनव आमकां पुनवचो वेळ आनी ती पुनव आसून नाका आसतना दिसाक 12 वरांचेर दनपाराच्या 12 वरांचेर काळो सगळ्या काळो दिसता हिस्टोरियन्स ऑल्सो एडमीट एग्री कोणी ते ना ते कसले म्हणना पूण ते आमी मात येयले बरी मात तांकां पातून जायना कारण म्हणजे कितें जालें ಅದು ಎಕ್ಲಿಪ್ಸ್ ಗ್ರಹಣ ಆಗಿರಬೇಕು ಗ್ರಹಣ ಆಗಲಿಕ್ಕೆ ಸಾಧ್ಯ ಇಲ್ಲ ಯಾಕಂದ್ರೆ ಅದು ಹುಣ್ಣಿಮೆ ದಿವಸ ಆ ದಿವಸ ಗ್ರಹಣ ಆಗುವ ಪ್ರಶ್ನೆ ಬರುವುದಿಲ್ಲ ಇಫ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಇನ್ ಎ ವೇ scientific or so whatever it is त्याप्रमाणे जाऊन then where does the darkness come from? Where come the I will जुदास जेजू गर्दीच्या खातीर कुटूंब येता आसतना जेजू फुडल्यान तुका करून जाता तें करूंक नासलें तें बेगीच कर म्हण मोग दाखयलो कडेक वचून मोग दाखयलो त्या कालसीन बुडोवन सयत दिलें मोगाची करणी कालसीन बुडोवन कुंडो दिता म्हणटा ताची करणी ताचे कडेन विचारलें जावन बरो अपुस्तलांनी कोण म्हणटा की रावण पळय कोणाक कुंडो बुडोवन दिता तोच तो ताणें सांगलें आमी कुंडो बुडोवन ताका दिलो ताका दाखोवच्या खातीर न्हय कुंडो बुडोवन दिलो ते दाळतून पळय कोणाक दिता म्हूण हांव तसो मोग करतना म्हूण ताका सांगलें इट्स अ सायन ऑफ शोईंग द लव करणी ती सिंबॉलीक सो गिव्हिंग एंड जुडस नोज वाय दॅट एक्शन डिपिक्ट्स ते कळ्ळें कारण जुदासाक उरता आसलो आनी तो मोग दिलो जाल्यार तो भायर गेलो आनी ते दादा सांगलो उलयता तोड रात तोड रात ती रात नॅचरल ती सूर्य नासतना रात सांग जाली रात पूण तो राती भितर गेलो हांगा रावलो जाल्यार त्याला तसली कळवळ्याची रात ताका येतली पूण हांगासर ती रात तो काळोख न्ही जेजू मेल्ल्या वेळार 3 वरांचो तो काळोख आयलो तो कसो कितें म्हळ्यार सुपर नॅचरल आमी देव अशें करता करूंक शकता म्हणून खातीर केल्यांक आमकां वता आसा सुटयो रावयलो ह्या संतीशान न्हय हांगा एक्चुअली 3 वरां कठीण काळोख पडलो कित्याक संवसाराक उजवाड जावं आयलो तो ताका आपल्यानीच इन्कार केलो इन्कार करता आसतना संवसाराक ताणें दाखयलें हांव वेता म्हाका धाडिल्ल्या चर्चेन हांव वेता देखून तुमचे वयर तो काळोख आसतो आनी ह्या संवसाराक आमी कितें म्हणटा काळोखाच्या संवसारान तेच्या संवसारान येवन आसा आमी It was an indication that this world is of darkness and darkness is full. या darkness and जेजून आमकां कितें म्हणा लायट ऑफ द वर्ल्ड आतां हे पो काळोख आसलो तो जेजून कितें केलें तें काळोख थंयसर आयलो जाल्यार तिसऱ्या दिसा तो मेल्ल्यांतलो परतून उठलो जाल्ल्यान ह्या काळोखा वयर कितें आयलें उजवाड त्या काळोखा वयर उजवाड आयलो जाल्ल्यान आतां हो उजवाड आमकां खंय पळोवंक मेळटा आमच्या हर एकल्याच्या भितर हो उजवाड आमकां पळोवंक मेळटा खंय काळोखाच्या ह्या संवसारांत काळोखाच्या ह्या संवसारांत उजवाड आमी पळयता खंय ना तें तुजे थंय कितें वरती कुसामायतात जेजूच्या कुसामायतात क्रिस्ताच्या कुसामायतात सो देवाचे काट लोक सांगतात पयत कोण आनी पता मोगली बलिदान तितून कोण आनी देवान केलेले ते उपकार हे शांती
हे सर आम्ही पळयत आसतना त्या मारिफातींतले आमकां जाणा जाल्यार पुनर्जीवनपणाच्या महिमे मारिफात जीव परत्यान जोड दिवचे खातीर सोमिया जेजू क्रिस्तान जीव दिलो. नाव लिसन प्लीज. आमकां जीव दिवच्या खातीर जेजून आपलो जीव दिलो. जीव दिवंक नातलो जाल्यार ताका जीव लागतो ना. रिजरेक्शन लायफ. The resurrection life. Jesus know I am the life. I am the resurrection of the life. I am life. Resurrection of the life. I am eternal life. Resurrection. So the resurrection of the life आमकां जिवीत दिवच्या खातीर तो मरण पावलो आनी ताणें मरण पावून जाल्यार resurrection जिवीत येता. Had not God risen, Jesus risen from the dead, we wouldn't have new life at all. That would have been total waste. What he did on the cross, ते उपकाराक पडटे ना. तो जीव नातलो जाल्यार देखून त्या पुरसाक आमी पातळी म्हणून सैतान बारीकचो प्रयत्न करता. थंयसर ताच्या सांगता हांव मरण पावना. आयडेंटिफायड इन दिस डेथ बरियल एंड रिजरेक्शन. तशें जाल्यार ताणें जीव दिलो जाल्यार तो रिजरेक्ट जालो. आणि रिजरेक्ट जालो जाल्यार म्हणजे ती रिजरेक्शनाचो जीव आयलो. तर म्हाका तुवें आनी हांवें आतां कशें जिवंक जाय. कशें ताणें केल्ले बरीच आमी करूंक जाय. कशें आमी बचाव जाल्यार ताणें केल्ले बरी करूंक म्हण न्हय. गांवठा वरवीं अत्यो पूण ते आमच्या जिवितांत आतां जळपाच जाय. इट शूड रिफ्लेक्ट फ्रॉम आवर लायफ हाव इट इज. आय हॅव टू डाय इन ऑर्डर टू दॅट द रिजरेक्टेड लायफ इज हॅव इफेक्ट इन मी. I have to die. How I die? पळय बहुत गणितान हांवें कंप्युटर आसतना आनी सगळ्यांना कशें सर सर आयडेंटिफाय केला आयडेंटिफाय केला. इट्स ऑल देयर. बट नाव हाऊ मच ऑफ यू युअर सेल्फ इज इन मी इन यू. म्हणजे ते म्हज्या म्हणल्यार कितलें आसा. जेजू म्हणटा हांव मोर पळोवन तुका जिवनपणाचो जीव दिवचे खातीर. तूं तुज्या सेवाक मोर, तुज्या स्वार्थाक मोर, तुज्या स्वताक मोर. तेन्ना तो रिजरेक्शन पावर कितें जातलो म्हजो तुजे थंय दिसून येतलो. आनी तो रिजरेक्शन पावर दिसून येता आसतना तुजी सवळी बुडोवनी कितें गुंजून पुरो. तुजे जावन एक लुगाट व्हरून गेले ताचे गॅलरी जावन पुरो. बिकॉज द रिजरेक्शन पावर इज वर्किंग इन यू. आमी खाली एक सादे एक भक्त जावन गमचे नाका. पुरसाचो संदेश देवाच्या सत्याचो संदेश पुरीस सल्वानातले सदां प्रिय जावन अशें देवाचें खातीर एकाच शिक्षणान एक मनीस थंय जावन हांगा काळा घेता दुसरो थंय जावन तेंपडे वाटेर जावन सगळें सदां फटीत जावन सदां कडेन देव सांगता देवा एकाच शिक्षणा भितर पुरसाक ताणें दीश लायली तेन्ना थंय आनी पळयता हांव देखून देवाक अर्घा दिया आनी देवाक सगळें आमच्या सगळ्यांच्या क्रिस्तीची कृपा आमच्या सगळीच्या देवापासून मोग आणि पवित्र सगळ्याक वतो आमच्या समेस्त सदां खातीर आसूं दी.